स्वामी महाराज की मठाधीश श्रीमद विद्याधीश तीर्थ स्वामी महाराज की। गुरु महाराज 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 गुरु महाराज। श्री संस्थान गोकर्ण पट्टगाळी ज्योतम मठाधीश श्रीमद विद्याधीश तीर्थ स्वामी महाराज की। श्रीमद विद्याधिराज तीर्थ स्वामी महाराज की। श्रीमद द्वारकानाथ तीर्थ स्वामी महाराज की। श्रीमद कमलानाथ तीर्थ स्वामी महाराज की। श्रीमद इंदिराकांत तीर्थ स्वामी महाराज की। फाटल्यान उबे आसतना मोठी खुर्ची रिकामी आसता तें बसून घेवचें। नमस्कार। पयलीं वैदीक वेदघोश करतले आनी मागीर मुखाल्लो कार्यक्रम सुरू जातलो।
हरिः ॐ भद्रं कर्णे शृणुयामदेवा भद्रं पश्येमाक्षभिर्यजत्राः स्थिरैरङ्गैः स्तुष्टवांसस्तनोभिर्व्याशेम देवैर्यदायुः ॐ स्वस्ति न इन्द्रो वृद्धश्रावा स्वस्ति न पूषा विश्ववेदाः स्वस्ति नस्तार्क्ष्यो अरिष्टनेमि स्वस्ति नो बृहस्पतिर्दधातु ॐ शान्ता पृथिवी शिवमन्तरिक्षं द्योतो दिव्यविभयनस्तु शिवादिशा प्रदिशा उद्दिशो नापो विद्युतः परिपान्तु सर्वतः शान्तिः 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 ॐ नमस्कार. आमचे कुलदैवत श्री लक्ष्मी नृसिंह निराकार देवाक नमस्कार करून, श्री रामदेव वीर विठ्ठलाक नमन करून, श्री गुरु महाराजांक वंदन करता आणि देवालय कमिटी तसेच समस्त महाजनांच्या वतीन हांव देवालयाचे अध्यक्ष नात्यान स्वागत आणि प्रास्ताविकाची 2 उतरां उलयतां. आयचो दीस आमच्या परमभग्याचो भांगराळो दीस. आमचे गुरु महाराज परमपूजनी श्रीमद विद्याधीश तीर्थ स्वामीजीचे पारंपरीक पद्धतीन आमी स्वागत केलांच. परत एक फावट उतरांनी आनी उमेदीन आमी स्वागत करतात. तशेंच ह्या सुवाळ्याक जे लोक पयसुल्यान वेळ काडून हाजीर रावल्यात तांचें आमी स्वागत करतात. साधू संत येती घरा तोची दिवाळी दसरा अशें आमी म्हणटात. आज तर आमच्या गुरु महाराजांचो चरणस्पर्श आमच्या देवळाक पयल्याच फावट जाला. तांचे पांयाचें उदक आमच्या मस्तकाक लावपाचें आमकां भाग्य लाभलां. असो हो उत्साहाचो आनी उमेदीचो खीण आमी मनयतात. श्री गोकर्ण पर्तगाळ संस्थानच्या मठाधीशांचो आनी आमच्या देवस्थानाचो संबंद खूब पयले साकून आसा. आमचे देवालय हें एका बेटाचेर आसा. वर्स 1837 पूर्णप्रज्ञ तीर्थ स्वामीजींनी देवळाक भेट दिल्ली तेन्ना देवळा फाटली न्हंय पावसाळ्यांत हुपून येवप हें कितलें कठीण हें ताणें अणभवलें. आनी दुसऱ्याच वर्साक 1838 चिऱ्यांचो गडगंज पूल बांदलो, ज्या पुलावेल्यान गोंय स्वातंत्र्या नंतर सुद्दां यो वच जातालें. वर्स 1909 गुरु स्वामीजी श्रीमद इंदिराकांत तीर्थ स्वामीजी आनी तांचे शिष्य स्वामी श्रीमद कमलानाथ तीर्थ स्वामीजी हांणी देवालयाक भेट दिवपाचो योग घडलो. आनी त्या वेळार विशेश सांगपाचें म्हळ्यार स्वामीजींनी होडयेंतल्यान वचून समुद्र संगमाचेर समुद्र स्नान केलें आनी मागीर तशेंच होडयेंतल्यान गालजीबाग न्हंयतल्यान महालवाडा पैंगीणच्या श्री नृसिंह परशुराम देवळाक भेट दिवन पाद्यपुजा स्विकारलेल्याचो उल्लेख आसा. तशेंच आमच्या अभिमानाची गजाल म्हळ्यार श्रीमद इंदिराकांत तीर्थ स्वामीजींनी आपले शिष्य श्रीमद कमलानाथ तीर्थ स्वामीजी बरोबर वर्स 1928 चातुर्मास व्रताचरण आमच्या श्री निराकार देवालयांत केल्लें. परमपूज श्रीमद द्वारकानाथ तीर्थ स्वामीजींनी सन 1942 उपरांत बऱ्याच वेळा महाजनांच्या निमंत्रणावेल्यान देवालयाक भेट दिवन मार्गदर्शन केलां आनी आशिर्वाद दिल्यात. परमपूज श्रीमद विद्याधीराज तीर्थ स्वामीजींनी तांच्या कार्यकाळांत कितल्याशाच वेळा आमकां मार्गदर्शन केलां. तांच्याच मार्गदर्शना खाला वर्स 1977 देवळांत लाकडी स्तंभाऐवजी शिलास्तंभ करपाचें काम जालें. वर्स 1984 देवालयाच्या जागेंत स्टेट बँकेच्या नवीन वस्तूचें उद्घाटन स्वामीजींच्या हस्तुकी जालें. 1994 देवालयाच्या गर्भगृहाचें नूतनीकरण, ताम्रपट घूड आनी सुवर्णलेपीत शिखर कलश बसोवप तशेंच 1996 स्वामीजींच्या मार्गदर्शना खाला आनी उपस्थितीत श्री मुख्यप्राण मारुती मुर्तीची पुनःप्रतिष्ठा जाली. 2002 जीर्णोद्धारीत अग्रशाळेचें उद्घाटन आनी 2007 आमी ज्या हॉलांत बसल्यात त्या लक्ष्मी नृसिंह निराकार सभागृहाचें उद्घाटन परमपूज विद्याधीराज तीर्थ स्वामीजींच्या हस्तुकी जालें. श्री निराकार देवाच्या कृपेन आनी स्वामीजींच्या आशिर्वादान देवालयाची बरीच कामां आमच्या कार्यकाळांत चालीक लागली. देवळाची ही बाजू तळी उपसोवपाचें काम, देवालयाचे छप्पर दुरुस्तीचें काम, रथ दुरुस्ती आनी रंगकाम, पालखेचें काम, ह्या हॉलाच्या फाटल्या सभागृहाचें काम अशीं बरीच कामां जावपाक पावलीं. वर्स 2017 आमच्या देवालयाच्या महाजनांनी महाविष्णूचें आयोजन केल्लें. त्या वेळार तत्कालीन समितीन
परमपूज्य विद्याधीराज तीर्थ स्वामीजी आणि शिष्य स्वामींनी आमच्या देवळाक भेट दिवची म्हणून विनंती केल्ली, पूण त्या वेळार शिष्य स्वामी येवपाक पावले नात. ताचे नंतर 2021 पिठारोहण जावन परमपूज्य विद्याधीश तीर्थ स्वामीजी मठाधिपती जाले. तेन्ना परत तत्कालीन देवालय समितीन स्वामीजीक देवालयाक भेट दिवपाची विनंती केल्ली, पूण योग आयलो ना. मागीर आमची कार्यकाळांत आमी परत स्वामीजीक विनंती केली आनी आज आमकां हें भाग्य लाभलां. दूद आनी साखर हाचो योग म्हळ्यार कितें, तर आमच्या विनंतीचो स्विकार करून स्वामीजींचो पदस्पर्श आमच्या देवळाक जालोच, तशेंच ह्या जपकेंद्राकय जाल्लो आसा. हो एक भांगरावळो खीण आमी मनयतात. सगळे लोक संवसारांत सूख सोदीत असतात, आयुश्यभर सुखा खातीर वावुरतात. रामदास स्वामीन सांगलां, जयास वाटे सुखाचे असावे, तेणे रघुनाथ भजनी लागावे. आमच्या स्वामीजींनी ही एक आमकां रघुनाथ भजनीची म्हळ्यार रामनाम जपाची एक संद उपलब्ध करून दिल्या. रामनामान फातर हुपून रामसेतू तयार जालो. मागीर आमी ह्या भवसागरांतल्यान कित्याक तुरूंक शकची नात? त्या संदीचो आमी फायदो करून घेवया. आमच्या निरंजन राम जपकेंद्राक स्वामीजींनी 2,75,00,000 रामनाम जपाचो संकल्प दिल्लो. तो आमच्या स्वामीजींच्या मार्गदर्शनान, देव निराकाराच्या कृपाशिर्वादान आनी सगळ्या रामनाम जपकांच्या सहकार्यान पूर्णतायेक वचत आसा. आमची जपसंख्या 2,65,48,525 जाल्ली आसा. ती एखादे फुडल्या म्हयन्यांत पुराय जातली, पूण आमचो रामनाम जप चालूच आसतलो. 18 ऑक्टोबर 2025 पासून जितलो जाता तितलो चडांत चड करपाचो आमचो संकल्प आसा. परत एक फावट उपस्थित तुमच्या सगळ्यांचें स्वागत करता. स्वामीजींच्या पांया कडेन नतमस्तक जाता आनी म्हज्या उतरांक विराम दिता. धन्यवाद. आतां उपकार आठोवपाचें उलोवप करपाक येतात आमचे देवालय समितीचे सदस्य श्रीयुत वल्लभ प्रभुगांवकर. नमस्कार. श्री रामदेव विठ्ठलाक वंदन आनी निराकार देवाक नमन करता आनी आमगेल्या देवतूल अशा गुरुल्या चरणाचेर नतमस्तक जाता. आमगेल्या आपोवणेक मान दिवन ह्या ल्हानशा कार्यक्रमाक श्री गोकर्ण मठाधीश आमच्या मदीं आयले आनी आपल्या आशिर्वचनान ते आज आमकां पुनीत करतले म्हूण हांव कमिटीच्या वतीन तांच्या कमल चरणाचेर काळजासान सगळ्यांचो मोग ओंपतां. पर्तगाळी मठांतल्या शिश्यवर्गान वेळ मर्यादा पाळून आमकां मदत केल्ल्या बद्दल तांची दखल घेवन हांव तांकां देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच समस्त महाजन भक्तगण हांणी हजरां गुरू कृपेक पात्र जावन आशिर्वाद घेतले म्हूण हांव देव बरें करूं म्हणटा. श्री दया यशवंत भट हांणी च्या पाण्याची वेवस्था केल्ल्या बद्दल कमिटीच्या वतीन हांव तांचे आभार प्रगटयतां. ज्ञात अज्ञात अशा सगळ्यांच्या सहकार्यान आमची ही सांत आमी भावभक्तीन गुरुचरणाक अर्पण करून सगळ्याक देव बरें करूं अशें म्हणटा. सगळ्याक देव बरें करूं. आशीर्वचन जाल्ले उपरांत रामनाम जप, ताजे उपरांत मंत्राक्षर आतां स्वामीजींचें आशिर्वचन जातलें, मागीर रामनाम जप जातलो आनी मागीर सगळ्यांक फलमंत्राक्षता दितले. धन्यवाद.
मंगलम भगवान विष्णु, मंगलम मधुसूदन, मंगलम देवकी पुत्र, मंगलम गरुड़ध्वज, श्रीरामं हनुमत सेव्यं, श्रीकृष्णं भीमसेवितं, श्रीव्यासं श्रीमदानंद तीर्थसंसेवितं भजे। ब्रह्मान्ताः गुरवः साक्षात् इष्टं दैवं श्रियःपतिः, आचार्याः श्रीमदाचार्याः सन्तु मे जन्मजन्म। श्रीगुरुभ्यो नमः। हरि ओम. निराकार देवस्थानांतू प्रप्रथम स्वाम्याला हांगा भेट जाता आशिल्ली म्हणल्यार एक उत्साहान तुम्ही बरे रितीरी स्वागत इत्यादी केले बद्दल आम्ही ह्या संदर्भारी संतोष अभिव्यक्त करता आसाची। विशेष जावन गेलो अध्यक्षांनी 2-3 पंता आमंत्रण दिलें, किंतु आमकां तशी वेळ आमकां साधून घेवचेक जालें ना। किंतु आज ही पर्तगाळी वचचे पयले कशी ना तरी कशी तरी येवन निराकार देवस्थानांत येवन गेलो सर्व जपार्थी बरोबर रामनाम जप करून गेलो वचकां म्हणून आमी संकल्प दवरले। त्या निमित्तान आज आमकांय संतुश्टीत आसा की इतली लागीं असून वयकेची आमकां आनीकची एक भेट घेवचेक जालें नाशिल्लें। किंतु ह्या रामनाम जपा निमित्तान परशुराम देवाक भेट जाले, नरसिंह देवस्थानांत वयकेची भेट जाले, आतां निराकार देवस्थानांत वयकेची भेट जाता आसा आनी फाल्याक अश्वथ नारायण देवस्थानाक वयकेची भेट जाता आसा। सो एकंदरीत रामान उठूची कार्य करून घेतले। आमी केन्नाय सांगतात राम करे काम हम बैठे आराम म्हणून। सो प्रभू रामचंद्र देवान लागीं मठाचे संपर्कांत आशिल्ले तसले सर्व ही देवस्थानांतू पर्तगाळी मठाचे प्रस्तुत पीठाधिपतीन सर्व कಡೆ भेट घेवची तशी देवान एक अनुग्रह केले बद्दल आमकां संतोष आसा। आताची सांगिल प्रमाणे ह्या देवस्थानाक एक अशी एक टार्गेट म्हणून न्ही बट एक अशी एक संख्या दिलेली की 2,75,00,000 तांगेले आशिल्ले। आताची 2,65,00,000 आताच जाल्लो आसा। फक्त 10 लाख शिल्लक मात्र उरिल्लो आसा। त्याही आनी 2-4 दिवस ना 1 वारा भितर त्याही तुमी पार करताले म्हळ्यार लोकांक तेन्ना दिसता आशिल्लें की 2,75,00,000 जाताले अशें लोकांक संशय आशिल्ले। किंतु आज ही स्वाम्यान आमगेले रामनाम जप जावचे पयलेची तुमगेले 2,75,00,000 तुमी करून दाखयत आसात। अख्खा गोवांत लागीं 45 crores रामनाम जप आत्त पर्यंत जालेलो आसा। फक्त तुमकां 20 सेंटर मेळ्ळो आसा। 119 जप केंद्र आसा, तांतू 20 जप केंद्र फक्त गोवा, बाकी उरलेलो 100 जप केंद्र भायर आसा। खाली 20 जप केंद्रांतुल्यान फक्त गोवांतूची 45 crores जप जाले म्हळ्यार गोंयच्या लोकांनी कितले आमकां सहकार दिले म्हणून घेनो हेची एक संख्येन आमकां कळून घेवन वता आसा। आमगेले प्रमाणे आनीकची 205 दिवस उरले आनी 205 days मात्र उरले। पहिले स्टार्टिंग करताना 550 days आशिल्ले। तेन्ना लोकांक एकदम दिसता आशिल्लें हे 550 दिवस रोज करपाचे, कित करचे, कशी करचे अशी खूब लोकांक मनात दिसतालें। किंतु आज ही अशी एक एकत्रित जाले की म्हळ्यार सर्व लोकांक दिवसा येवन रामनाम जप करपाचीच नाजाल्यार तांकां न्हीद पडना अशे तरेचे एक स्वभाव निर्माण जाले। नाजाल्यार अशी एक आमगेलांत सांगताची द्वयमेव व्यसनम म्हणून विद्याभ्यसनम व्यसनम हरिपाद सेवनम व्यसनम म्हणून अशें सांगिल्लें आसा। एक विद्याभ्यास करचे एक व्यसन लागता आनी एक देवाचे चरणीचे सेवा करची एक व्यसन लागता। बाकी दुर्व्यसन खंयचेही नाका, फक्त दोन्ही व्यसन उरता जिवनांत। एक बरे अभ्यास करचे आनी एक देवाचे सेवा करचे व्यसन। आता अख्खा गोवांतू प्रभू रामचंद्र देवाले नामस्मरण करचेची व्यसन लागून गेल्लें आसा। हे एक अत्यंत संतोषाची गोष्ट आसा। आनी येवचे 31 तारीखाक म्हळ्यार गुढीपाडवाचे दुसरे दिवसाक करेक्ट मठ स्थापन जावन गेलो 550 वर्ष त्या दिवसाकच जाता।
31 मार्च 2025 आणि चैत्र शुद्ध द्वितीया त्या दिवसाकही आमगेल सर्वही शाखा मठांतू जय जय वृंदावन असा थंय विशेष रामनाम जप विशेष धार्मिक कार्यक्रम आणि दवरील असा. तशीच सर्व ही जप केंद्रांत 31 मार्चाक कितें तांकां जर अभियान करपाचें एक अवकाश मेळ्ळे रे तांणी 31 मार्चाक मठ स्थापन जावन 550 वर्ष जाता आशिल्ले एक उडगासाक एक ल्हानशें अभियान करचेकही सर्व लोकांक अवकाश आसा आणि ताजेही तुमी एक लाभ घेवेत म्हणून न्हू ह्या संदर्भार आमी सांगताची. हांगा निरंजन राम म्हणलें नांव दवरपाक कारण की म्हळ्यार तुमगेलेची संस्थानाचे निराकार म्हणून आसा थंय कशी निराकार नी म्हणले शब्दान आरंभ जाता ताका लागून गे न्हू आमी हे एक जप केंद्राक निरंजन राम म्हणून आमी दिल्लो आसा. म्हळ्यार थोडे साम्यता देवस्थानाक समजावन घेवची प्रभू रामचंद्राचे नांव दिवे म्हणले अशी आमी एक आलोचना दवरून गे न्हू आमी हांगा निरंजन राम म्हणले एक नामाभिधान आमी दिलें. आनी आतां अशी की जालें की म्हळ्यार सोम्याक पटोवपाक इजी जालें आतां कित्याक की म्हळ्यार जर तुमी निराकार देवस्थाना यो म्हळ्यार कितलो वर्ष जालें आयिल्ले नाचे आतां जप केंद्र यो का म्हळ्यार आयलेच आमी अशें कांय स्वार्थ म्हूण न्ही किंतु कार्य बाहुल्य आशिल्लें तुमकां खबर आसा कोवीड आशिल्लें कडेर आनी सुमार 2-3 विशय जावन जालेले ना किंतु आजही आमकां एक बरे संदर्भ मेळ्ळे सर्व जपार्थीच्या बरोबर जप करता आसले एक अवकाश मेळ्ळे अजून बहुसंख्येन रामनाम जप करचेक एक संधी मेळ्ळे. सर्व लोकांक वापस एक आश्वासन दिताची अशी लेख नाकाची की जप केंद्र आसा म्हळ्यार कितें सोम्या आयलें जप केंद्र ना जाल्यार वयकेची मुकावील दिसान वापस आमी निराकार देवस्थानांत वापस हांगा येतालेची अशें काय जप केंद्र आसा म्हळ्यार कितें आयलें आनी एक 4 वर्सां आमी येना अशें कांय ना. आमकां अत्यंत लागींचें म्हळ्यार आमकां निराकार देवस्थान परशुराम देवस्थान नरसिंह देवस्थान नाजाल्यार वेंकटरमण देवस्थान आसा हे सर्व ही अत्यंत मठाक लागीं आशिल्ले तसले देवस्थान आनी आमगेलेची परंपरेचे स्वामे तेन्ना कालांतू एकदम इतले प्रयाण करचेक जायनाशिल्लें तेन्ना उठूची पालकीचेरी ना मेणे म्हणटाचे ताजेर व्हरचें तेन्ना पयलीं स्टॉप येवचें आमकां पैंगिणी येता आशिल्लें पैंगिणी परशुराम देवस्थानार रावचें कडेर स्वाम्यान निराकार देवस्थाना येवचें कडेर निराकार देवस्थानांतल्यान अमदळ्ळी लागीं खंय तरी रावचें तदनंतर कारवार हे करचें अशी एक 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 स्टॉप वता आशिल्ले. एकदम आज आमी येल्लापूरतल्यान कशी हांगा आयले तशें जायनाशिल्लें पर्तगाळी टू येल्लापूर येल्लापूर टू पर्तगाळी अशें नाशिल्लें तेन्ना टू स्मॉल स्टॉप आशिल्ले 10-15 किलोमिटराची एक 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 स्वामी वास्तव करता आशिल्ले थंय तांगेले समक्ष हे करता आशिल्ले. आतांची कळील प्रमाणे 1928 आमगेले इंदिराकांतीर स्वामीन हांगा चातुर्मास केलेलो उल्लेख आसा तेन्नाची तुमगेले एक पुस्तकांत वयकेची एक 3-4 वर्सां पयले एक पुस्तक हांगा उद्घाटन केलें ते उद्घाटन केलें पुस्तकांत वयकेची मेन्शन केल्लें आसा अशी आसा म्हणून. सो इतलेक स्वाम्याक म्हळ्यार पूर्ण प्रज्ञ तीर्थ स्वामेल कालांतल्यान आत्त पर्यंत एक विशेष संबंध ह्या देवस्थानाक आनी मठा परंपरेक आसा तेची एक आधार दवरून घेवची आमी हांगा एक जप केंद्र दिलें आनी आमगेल उतराक समजावन घेवन निराकार देवस्थानाची सर्व ही कमिटी नाजाल्यार हांगाचे समाज बांधवांनी स्वामेल उत्तर तुमी सत्य करून दिलें 2,75,00,000 आशिल्ले ते तुमी स्वामीन येवचे पयलींची कंप्लीट केले तशी जालें म्हळ्यार आनी ऑक्टोबर पर्यंत रावचे नाका. सो एक्स्ट्राची तुमी करून घेवन दिता आसा आमगेले एक सर्व लोकांक हे तुमी तरी गोंयचेची लागीं आसाची येवचे आमगेले नोव्हेंबर 27 तारीख तुल्यान डिसेंबर 7 पर्यंत 11 दिवसाचे मोठे महोत्सव पर्तगाळींत घडता. त्या महोत्सवांत निराकार देवस्थानी अख्खा गोंयचे विशेष जावन घेवन देवस्थानाचे लागीं आशिल्ले तसले पैंगिणींत आशिल्ले तसले काणकोण ते सर्व ही लोकांनी 11 दिवस पर्तगाळी मठांतूची येवची तशी तुमी सर्व लोकांना व्यवस्था करून घेवका
तुम्ही स्वामी महाराजातर्फे ओपन आमंत्रण म्हणून तुम्ही स्वीकारचे कडना हे सोडून वैयक्तिक तांकां आमंत्रण पत्र मठातर्फे तांकां मुखावेल दिवसांत प्राप्त जाताले. आत्तापर्यंत आमी रामनाम घडत आसा, बहुसंख्येन जाल्लेलो आसा. खूब लोकांक दिसता रामनाम जप केल्यार कसन जाता, कित जाता, हाजी महती कसन आहे. अशी न्हय की आज केल्यार फाल्लेकची आमकां फल मेळटा अशी काय ना. ते ATM कार्ड न्ही, वचून कार्ड स्वायप केलो फुडें कॅश येवची तशी येवन घेवन एकदम जप केलो फुडें फाल्लेकची फल मेळका अशी जायना. ते लौकीक जिवनांत तूं येता, आयले वापस खर्च जाले आनी ना, कोणे तरी भर काडटा आनी वापस तुकाच मेळटा. किंतु रामनाम जप तशें न्ही. हां, केलो लोकांक जाल्ले उरताले, रामनाम जप केले नेक्स्ट डे कोणाकची बरें जालें, आनीक करून की रामनाम जप करता आसा आनीकच कशें फल मेळना असलेय लोक आसाचे. बट अशी अधैर्य पावू नाकाची. आमी बरे कर्म करच्यांत मात्र आमगेले उद्देश उरका. फल फाल्लेक मेळत की नेक्स्ट दिवसा मेळत की हें देवाक सोडील विशय. खाली रामनाम एक रामाचे एक विश्वास एक उरले ना. राम म्हणले जर तुम्ही एक ताजेर एक अभिमान दवरलो म्हणजे पुरो आनी कसनय नाका. एक रामायणांतू एक संदर्भ येता. विभीषण तो शत्रू पक्षांत उरता, रावणाल पक्षांत उरता. आनी रावणाल पक्षांत आशिल्लतना तो लंकांतूची रामाल नांव घेत आशिल्लो. लंकांतूची रामाले नामस्मरण अशीच श्रीराम जय राम अशें न्ही ताणें हें करचें. आनी सर्व ही भिंतीचेरी ताणें राम राम श्रीराम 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 अशें बरयल्लें. बट हे विशय रावणाक खबर नाशिल्ले. हे विशय रावणाक खबर नाशिल्ले. त्या निमित्तान एक दिवस कसन जाता की म्हळ्यार विभीषण प्रभू श्री रामचंद्राले नामस्मरण करत उरता. आनी नामस्मरण करतना तागेले ते नामस्मरणाचे स्वर कसन आसा ते भायर कोण द्वारपालक आनी आशिल्ले तांगेले हे कानार पळय. तांगेले हे कानार पळय फुडें तांणी कसन केलें की म्हळ्यार वचून घेवन कोणाक सांगलें, रावणाक सांगलें. कसन म्हूण सांगलें की म्हळ्यार तुगेले भाव विभीषण तुगेले शत्रू जावन आशिल्ले तसले रामचंद्राले नामस्मरण करत आसा भितरी म्हणून सांगलें. आतां कसन जावका, तुमगेल्या मनांत कसन जावका. आनी ताणें कसन केलें भिंतीचेर सर्व ही वॉलाचेर कसन बरयलें ताणें श्रीराम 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 बरयलें. बट हे विशय ताका अजुनूय रावणाक कळिल्लें नाशिल्लें. आतां द्वारपालकान वचून विशय घाले कानाक घाले. ताका आश्चर्य जालें, म्हागेलो भाव अशी करता. सो आतां द्वारपालकान सांग म्हळ्या फुडें ताका एक संशय तागे मनांत घुसले. आतां ते येस ऑर नो म्हणून घेवन सत्य करचें कितें री तो भायर सरलो. भायर सरत आसतना आतां आमगेले एक लौकीक जिवनांत कशें उरता की म्हळ्यार घरांत भुरगे उरताचे, चेडूं उरताचे. तांणी कशें करता की म्हळ्यार बापाय वडील भायर गेलो म्हळ्या फुडें घरांत मस्ती म्हळ्यार मस्ती. चावी घेवन हांग उडयलो, थंय गेलो, गाडी घेतलो, फिरलो, हे ते उठू केलें. बापाय येता म्हळ्या फुडें पळय शांत बसलो, कांय केलें ना सारकी उरता, इतलो शांत उरता. बापाय गेलो फुडें आनी वापस सेम हांगा तुला मांकडान उडयलें तशें हांगा थंय उडत उरता. बापाय आयलो म्हळ्या फुडें हॉर्न मारलो म्हळ्या फुडें हां बापाय आयलो. आराम वचून घेवन पुस्तक ओपन करून अभ्यास करच्या बसता. बापाय आनी केले कडेन वापस बुक क्लोज वापस अशी. आतां तशीची केन्ना ही राजा खंय तरी अंतर्महलांत फिरत आसतना तेन्ना भोपराक घालचे की राजा येता आसा, सर्व लोक सावधान उरचे म्हणून एक ते एक परिपाठ आसा. सो तशीची विभीषणाचे ते हांगातून पास जायत आसतना सर्व लोकांनी ते हें केलें, भोपराक घालें की सर्व लोक हें करा, कशें न्ही राजा येता आसा म्हणून. हे शब्द विभीषणाक कळ्ळे की रावण मागेले रुमा लागीं येता आसा म्हणून. आतां विभीषणान कशें करता, जर तो भितर प्रवेश केल्यार
सर्व भिंतीचेर कसं बरयलें राम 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 बरयल्लें आसा. आतां कसं करता आमी पुसून काडका की ना, नाजाल्यार कोणाक कळटा रावणाक कळटा की मागील शत्रू जावन आशिल्ले रामालें नांव बरयलें. आमी वयके तशी करताच. भुरगीं कसं आसा ते चेडवांक कळना. आमी संध्यावंदन करताना ऊर्ध्व पुंड्र लावन घेताच, ऊर्ध्वपण गोपीचंदन लावन घेताच आनी मस्तकाक लावन घेताची, आंगाक लावन घेताची. कडेर आमी शर्ट आनी घालता, कडे लास्ट हांगाच एक दिसता, मस्तकाक कितें लायलें तें एक दिसता. कडे कसं जाता दुसरो भुरगो येवन हें कितें रे लावन घेतलें तुवें अशें तशें म्हणून सांगलो फुडें ना. ताका एक नंबर लोकांक कोणें हें करना, हांव एकलो लावन घेतला हो कितें अशें म्हणून फुडें ना तो पुसून घेता. कित्याक म्हळ्यार आनी कोणें तरी चिडयताले नाजाल्यार तो त्रास दिता म्हळ्यार कितें कसं करता तो भितर शाळेचे आत प्रवेश करताना पुसून घेता. ताजे भायर आशिल्लें किंतु शाळे भितर गेले नंतर भुरगे कोणें तरी हें करता ना कितें तरी उलयता तें मनान लावन घेता म्हळ्यार कितें तरी तो पुसून घेवन भितर व्हरता. आतां तुमकां कसं दिसता विभीशणान वयकेची भिंती पुसून काडलें ना, विभीशणान तशी केलें ना. ताका कळ्ळें की रावण मागील अंतर्महलांत प्रवेश करता म्हणून आनी हांवें नामस्मरण केलें हांणी द्वारपालकान वचून सांगलें अशी ताका कळ्ळें. तातूंत तो हांगा येता आसा म्हणून कळ्ळें. किंतु ताणें राम शब्द खंयचेय ताण पुसिल ना. भितरी रावण येता आनी विभीशणाक विचारता, अरे बाबा तूं मागेलो सक्का भाव आसा आनी तूं मागेलो सक्का भाव वचून म्हाजे मागशी तूं रामालें नांव बरयता आनी रामाचें नामस्मरण करता, तुका अक्कल ना, तूं भावाक म्हळ्यार म्हाका तूं हें करता आसा, मोस करता आसा. कडेन हांव खंय रामाचें नामस्मरण केलें? हांव रामाचें नामस्मरण केलें ना, तुज्या शत्रूचें नांव हांव स्मरण केलें ना. आनी हें कसं राम, हांव मागेल्या आई वडिलांचें नामस्मरण केलें म्हूण सांगता. राम कसं म्हणटा, विभीषण कसं म्हणटा, आई वडिलांचें नामस्मरण केलें म्हणून सांगता. आई वडील अरे दोगी लोक गेले मू, आई वडील ना. विभीषणाले आनी रावणाले औस बापूसू तांणी अंतरल आसा आनी आतां आई वडिलांचें नांव कशी आनी तांगेल्या आई वडिलांचें. तेन्ना विभीषण सांगता पळय, आई वडील आसतना आई वडीलच आमकां मुख्य. केन्ना तांणी उरनाच, केन्ना तांगेलें मरण जाता, केन्ना ज्येश्ठ बंधू आनी ज्येश्ठ बंधूल बायल धर्मपत्नी हांणी माता पिता समान जाताचे. केन्ना आई वडील उरनाची, आई वडील नाशिलतना तेन्ना कोण ज्येश्ठ बंधू, विभीषणाले ज्येश्ठ बंधू रावण आनी रावणाले धर्मपत्नी मंडोदरी हांणी कसं जाता ती म्हाका आई वडिलां समनात. हांव आई वडिलाचें नामस्मरण कशी बाबा. आतां राम म्हणटा राम म्हळ्यार तूं रावण, म्हळ्यार मंडोदरी, तातूंत राम म्हळ्यार आई वडिलांचें नांव घेतलें म्हणून सांगून घे न्हू. ताणें त्या रितीर हें केलें. किंतु रामाल नांव पुसील ना, खंयचे रितीर वयकेची रामाल नांव पुसील ना. आनी अशी कोर गे न्हू ताणें तागेलें जिवन केलें. तातूंत न्हू कितलेंय जाल्यार वयकेची लोक विभीषणा मानता विना रावणाक माननाच. कित्याक की म्हळ्यार विभीषणान रामाचेर अभिमान दवरले, तातूंत आज वयके लोक विभीषणा मानताच विना रावणाक कोणेंय पुजन करनात. शत्रू पक्षांत आशिल्लो तसले विभीषणाक मान का म्हळ्यार ताका एकमेव कारण कसन की म्हळ्यार ते रामाचेर ताण दवरिल्लें तसले निस्वार्थ भक्ती निमित्तान आज आमी ताका मानताच. त्या निमित्तान सांगलें तशीच निराकार देवस्थानांत आशिल्लो तसो लोकांन वयकेची समजून घेवका. जर राम तो जर आमचे फाटबला आसलो म्हळ्यार तेन्ना जगतांत आशिल्लो कोणाकय आमी भिवपाचें गरजच नाका. तितले देव आमगेलें रक्षण करता. तातूंत आमगेल्यान तूं सांगत उरता, ಕಲಿಯುಗದಲ್ಲಿ ಹರಿ ನಾಮವ ನೆನೆದರೆ ಕುಲಕೋಟಿಗಳು ಉದ್ಧರಿಸುವೆವು म्हणून सांगिल्लें आसा. कलियुगांतू अत्यंत महत्व जावन आशिल्लो तसले विशय कसन की म्हळ्यार नामस्मरण करचें. नाहम वसामी वैकुंठे योगिनां हृदयेति च मत भक्ता यत्र गायन्ति तत्र तिष्ठामि नारद. नारदान प्रश्न विचारला श्री कृष्ण परमात्मा की तुगेल कोण श्रेष्ठ भक्त कोण म्हणून. तेन्ना नाहम वसामी वैकुंठे, तू खंय वास करता म्हणून विचारलें. नाहम वसामी वैकुंठे योगिनां हृदयेति च मत भक्ता यत्र गायन्ति तत्र तिष्ठामि नारद.
हांव वैकुंठांत वास करना, हांव योगी कोण आसाची तांगेल मनांतही हांव वास करना, मत भक्ता यत्र गायंती, मागेल भक्त खंय गायन करताच, खंय मागेल नामस्मरण करताच, खंय मागेल उच्चारण करता, तत्र तिष्ठामी नारद, हांव थंय वास करता म्हणून सांगितलं आसा. हे इतले दिवसांत लागी लागी 1 वर्ष पर्यंत, आता येवचे रामनवमीका 1 वर्ष जाता, हे 1 वर्षा पर्यंत निराकार देवस्थानाचे हे एक सभांगणांत नित्य राम तारक मंत्र जप पठन जाता आशिल्ले निमित्तान आमगेल रामदेव हांगाच आसा म्हणगे न्हू सांगचें आमकां अत्यंत खूश जाता. कित्याक की म्हळ्यार खंय खंय रामाले उच्चारण जाता थंय थंय राम येवन घेवन पावता. त्या निमित्तान हांगा एक बरे रितीचे एक परिपाठ निर्माण जाल्लो आसा. आतां आज हाजे अनुभव कळना. आतां राम नाम जप करता आसाची उठो हे आसा, बट रियल व्हॅल्यू ऑक्टोबर 19 नंतर कळता, ऑक्टोबर 18 नंतर कळता. चेडवांक सिंपल जावन 8th स्टँडर्डा उरताची, 9th स्टँडर्डा उरताची, 10th स्टँडर्डा उरताची, तेन्ना तांकां किंमत ना. तांणी त्या वयोमानारी तांणी कसन जीवन करता पळया, तेन्ना तांकां चड व्हॅल्यू दिनाची. हे बेगी इंजिनियर जावका, बेगी जॉब मेळका, बरे पयशे कमवका, एक हातांत आयफोन उरका, एक हातांत बायक घेवका आनी फिरपा अशी दिसता. सान आसतना 8, 9, 10th आसतना हे बेगी बेगी जावका, हे PUC बेगी जावका, इंजिनियर बेगी जावका, बेगी जॉब मेळका, बेगी बेगी करका म्हणून अशी दिसता. केन्ना तो 2nd PUC येता, हे 2nd PUC कित्या 8th स्टँडर्ड आसल्यार बरें आशिल्लें. हे 2nd PUC हे प्रॅक्टिकल, ते प्रॅक्टिकल, थंय असायनमेंट, हे असायनमेंट, ते बरें, हे बरें. कडे 2nd PUC इंजिनियरींग गेलतना हे आनी किरकीर खूब कठीण जाता. हांगा वच, थंय वच, तशी कर, अशी कर. ल्हानपण आसतना बरें आशिल्लें. 8th पळय आराम आशिल्लें, सकाळीं 9 वचचें आशिल्लें, सांजे 4 येवचें आशिल्लें. हे पळय हांगेल प्रॅक्टिकल जायना आनी तूं हें जायना, तें बरोवका, थंय वचून इंटरव्यू दिवका अशी म्हणटा. कडेन तो जॉबा वता, पयशे कमयता, ताका खूब ताका तकलेक त्रास येवन वता. तो प्रेशर दिता, हो प्रेशर दिता, वर्क फ्रॉम होम, थंय वयके तुमकां त्रास दिता, तरी तुमकां दिसना. लास्ट दिसताना कसन दिसता म्हळ्यार हे ल्हानपणाचे दिवस बरे आशिल्ले, हे नाका म्हणून दिसता. किटकिट जावन घेवन वता. आतां तुमगेलेय तशीच दिसता. आतां तुमकां दिसता हे केन्ना जाता रे बाबा, केन्ना जाता, केन्ना जाता, आनी 200 दिवस आसूं अशी दिसता. कडेन केन्ना ऑक्टोबर 19 येता, अरे तेन्ना बरें आशिल्लें, 550 दिवस आराम वता आशिल्ले, दिवसा 2-2 तास तरी राम नाम जप जाता आशिल्लें. हांव थंय फस्ट बेंचार बसता आशिल्लो, फस्ट खुर्चेर हांव बसता आशिल्लें, लास्ट खुर्ची तो बसता आशिल्लो, तो एक एकदां न्हिदता आशिल्लो, तो एक एकदां हांसता आशिल्लो. अशें कितें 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 लास्ट उडगास येवचें. तेन्ना बरें जाता आशिल्लें, हें जाता आशिल्लें, तो येनाशिल्लो, हो हें करता आशिल्लो, तो हें करता आशिल्लो. हें केन्ना आठवण येता आफ्टर ऑक्टोबर 19. वापस रिक्रिएट कर म्हळ्यार वापस तुमकां मेळना. 2nd PUC गेले नंतर वापस 8th स्टँडर्ड कशी येवचें जायना, तशी ऑक्टोबर 19 नंतर वापस ते 550 डेज दी म्हळ्यार न्ही आमी वयके दिवचे जायना, देवान वयके तुमकां दिवचें जायना. सो आत्तां कसन मेळ्ळें, आतां तुमी एन्जॉय करून घेवका. तुमी हें आमगेलें एक भाग्य म्हणून घेवका. कित्याक म्हळ्यार करेक्ट टायमाचेर 2024 जानेवारीक अयोध्यान तो प्रभू श्री रामचंद्र देवाल स्थापन जालें, रामललाल प्रतिश्ठा जाल्या जानेवारी 22 तारीखाक. आनी एप्रील 17 आमगेले 550 कोटीचे राम नाम जप अभियान चालू जालें आसा. म्हळ्यार दोनीची एक टायमाचेर लिंक जाल्या. तेही 2024, हेही 2024ची हांगा कार्यक्रम घडत आसा. हे योगायोग म्हणका आमी सांगिल्लें ना, आमी खंय हें सांगिल्लें ना 2025 आमगेलें अभियान जाता, 2024 रामलला प्रतिश्ठा जावका, हें काही आमगेल्या हातांत नाशिल्लें. किंतु योगान आमी खंयच्या वर्साक रामनाम जप आरंभ केले, त्याची वर्साक अयोध्यांत रामलला प्रतिश्ठा घडिल्लो आसा. आनी एक लेखान अयोध्यांत रामलला प्रतिश्ठा जाल्ली उडगासाक वयकेची आमी राम नाम जप करता आसा म्हळ्यार वयकेची आमी घेवचेच जाता. आमगेले तरी जाल्लेची त्या न्हयशीची अयोध्यांत रामलला प्रतिश्ठा जाल्ली एक उत्सवानची आमी हे एक राम नामही ते अयोध्या रामललाक अर्पण केले तशी वयके जाल्लो आसा. आनी जास्त आमी समय घेनाची.
जाल तितले आमी चड जप जावं तशी आमी अवकाश आमी करून घेवन दिवका किंतु सर्व ही लोकांक आईल एक लोकांक फलमंत्राक्षता दिवनूची आमी पर्तगाळी मठाक वताच म्हळ्यार आमी अध्यक्षांक तेन्ना त्याची सांगिल्लें कितलेही निराकार देवस्थानांत आयिल्ले प्रत्येक लोकांकची आमी फलमंत्राक्ष दिवन कडेन आमी पर्तगाळीक प्रयाण घेता म्हणून आमी तांकां अभिवचन दिल्लें त्या प्रमाणेच आमी कोरगेन मुखार वताची किंतु आयच्या दिवसाक निराकार देवस्थानाचे तशी अन्य समाजांतल्यान नाजाल्यार मस्त लोक आयिल्ले आसाची सर्व ही लोकांना केलेले स्वागत आमी ह्या संदर्भात हृतपूर्वक जावन तुमी केलें तसं स्वागत केले बद्दल पुनः संतोष अभिव्यक्त करताची देव सगळ्यांक बरें घडोवो तुमगेल्या घरांतू तुमी करता आसलेल्या उद्योग वेवसायांतू विशेष जावन घेवन हे निरंजन राम म्हणल्यार जप केंद्रांतू निराकार देवस्थानांतू वैदिक वर्ग तांगेले वैयक्तीक जिवनांतू आढळीत मंडळी तांगेलेही वैयक्तीक जिवनांतू नित्य निरंतर क्षेमाभिवृद्धी नांदतुरो अशी देवचरणी गुरुचरणी प्रार्थना करीत आमगेले आशीर्वाद परभाषणाचे आमी मंगल घडयताची श्री कृष्णार्पणमस्तु. हॅलो नारसिंहाय नमः अच्युताय नमः जनार्दनाय नमः उपेन्द्राय नमः हरे नमः श्रीकृष्णाय नमः पुनराचम्य गोविन्दाय नमः विष्णुवे नमः मधुसूदनाय नमः त्रिविक्रमाय नमः वामनाय नमः श्रीधराय नमः ऋषिकेशाय नमः पद्मनाभाय नमः दामोदराय नमः संकर्षणाय नमः वासुदेवाय नमः प्रद्युम्नाय नमः अनिरुद्धाय नमः पुरुषोत्तमाय नमः दोक्षजाय नमः नारसिंहाय नमः अच्युताय नमः जनार्दनाय नमः उपेन्द्राय नमः हरे नमः श्रीकृष्णाय नमः प्रणवस्य परमेष्टि परब्रह्मणि परमात्मा देवी गायत्रीन्दः प्राणायामे योगः भगवद्गीता स्वामी ब्रह्म भूर्भुवस्वरं श्री रामकृष्ण गोविंद गोविंद श्रीमद् भगवतमहापुरुषस्य विष्णुराज्ञे प्रवर्तमान अध्यात्मन ब्रह्माण्डे भूर्लोके जमद्विभर्तखण्डे भारतवर्षे श्रीपरशुरामक्षेत्रस्य यावर्तनिमिषारण्यदण्डकारणे गौतमाश्रमे गोदावर्याः दक्षिणतीरे ब्रह्मणस्य द्वितीयपरार्धे श्वेतपराकृते वसुतमन्वन्ते अष्टाविंशतमेकचतुष्कतकलिकप्रथमचरणे बौद्धावतारे श्रीमन्नृपशाले मानुषिके वर्तमानवार्के कुरुदिनाम संवत्सरे उत्तरायणे शिशिरतो फाल्गुनमास कृष्णपक्षे चतुर्दश्यां तद्वासरस्य भृगुवासरे विष्णुनक्षत्रे विष्णुयोगे विष्णुकरणे एवं गुणविशेषण विशिष्टायां शुभपुण्यदोषी मन्मध्वाचार्याणां हृत्कमलमध्ये निवासनन्दकल्याणगुणपरिपूर्णाक्षराब्धिशाय श्रीमद्वल्लभाश्री विष्णुप्रेरणया विष्णुप्रीत्यर्थं विश्वावसुनाम संवत्सरे श्रीसंस्थान गोकर्णप्रत्यगाळे जीवोत्तममठस्य सार्ध पंचशतमानोत्सवांगत्वेन भारतीरमणमुख्यप्राणान्तर्गत निर्दोष निरवधिक स्वातंत्र्यादि अनन्तकल्याण गुणपरिपूर्ण समस्त जगत उत्पत्ति स्थितिलय कारणीभूत मत्स्यकूर्मादि अनंत अवतारात्मक श्री सीतापति रामचंद्र प्रीत्यर्थम तथा सर्वेषां गौडसारस्वत ब्रह्मवृन्दानाम् अनन्तानन्दनिदानभूतस्य श्री सीतापति रामचंद्रस्य परमप्रसाद कारणीभूता मत्यर्थं भक्तिं निष्पादयन्ति भगवत परोक्ष दर्शन निध्यासन मनन श्रवणादिनी सम्पादयितुं हरि सर्वोत्तमत्वादि ज्ञान निर्निमित्त निष्ठल भक्ति वैराग्य संप्राप्तये अभय सत्व संशुद्ध्या दैव संपदांच अवाप्तये क्षुद्रपातक उपपातक महापातकानां निरासार्थं कायिक वाचिक मानसिक ज्ञात अज्ञात दोष निरसनद्वारा शरीर इंद्रियांतः करणानां संशोधनार्थं तथा लोककल्याणार्थं सगळे सांगा संकल्पित सार्ध पंचशतकोटी त्रयोदशाक्षर श्रीरामनाम तारक महामंत्र जप होमाभिधानांगम जपसंख्या परिपूर्तये आबाल वृद्ध स्त्रीपुरुषैः सह अंशतः श्रीरामनाम तारक महामंत्र जपम अहम करिष्ये
तदंगादो निरुक्ता सिद्ध्यर्थम महागणपति स्मरणं च करिष्ये शंखचक्र गदा पद्मधरं नारायणमरिम आवाहयामि विघ्नेशं विघ्नं विघ्नहरं प्रभुं ध्यानं रामं लक्ष्मणपूर्वजं रघुवरं सीतापतिं सुन्दरं काकुत्स्थं करुणार्णवं गुणनिधिं विप्रप्रियं धार्मिकं राजेन्द्रं सत्यसन्धं दशरथतनयं श्यामलं शान्तमूर्तिं वन्दे लोकाभिरामं रघुकुलतिलकं राघवं रावणारिं रामाय रामभद्राय रामचन्द्राय वेधसे रघुनाथाय नाथाय सीताया पतये नमः मनोजवं मारुततुल्यवेगं जितेन्द्रियं बुद्धिमतां वरिष्ठं वातात्मजं वानरयूथमुख्यं श्रीरामदूतं शरणं प्रपद्ये। श्रीराम जय।